नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगांवकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. गोवा राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कुंकळेत फिश मिल प्लांटाक परवानगी दिल्या खातीर आमदारान आनी थळाव्यांनी सरकाराक 10 दिसांचो दिला अल्टिमेटम. मडगांव पुलिसांनी 24 वरां भितर 2 दुचाकी आनी आरोपींक अटक केल्या. चोरिल्ल्यो गाडयो मडगांव रेल्वे स्टेशन वाठारांत सापडले. कुडणे गांवांतल्या सतीभाट मैदाना लागसार एक दुर्मिळ आनी धक्को दिवपी काळो पॅन्थर दिसलो. हालींच करमलवाडो कुड्डा हांगा खणकाम सुरू जाल्ल्यान रान वाठारांत आवाज आनी अडचणी वाडल्यात, जाका लागून रानवटी जनावरां मनशाच्या वसणुकेक लागीं पावली, अशें तांच्या रहिवाशांचें मत. आनी आतां खबरो विस्तारान. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कुंकळेत फिश मिल्क प्लांटाक परवानगी दिल्या उपरांत 100 परस चड लोकांनी कुंकळेचे आमदार युरी आल्लेमाक मेळोन ह्या निर्णयाचेर नाराजगी उक्तायली. सरकाराक 10 दिसांचो अल्टिमेटम दितले आनी ह्या म्हयन्याच्या निमाणे मेरेन फिश मिल प्लांटाची परवानगी रद्द करपाची मागणी करतले, अशें आमदार युरी आल्लेमा हांणी सांगलें. फाटलीं 20 वर्सां कुंकळे प्रदुशणाच्या प्रश्नाचेर असहाय्य आशिल्ल्या अविराज देसाय हांणी सगळ्या प्रदूषण करपी कारखान्याचेर खर कारवाय करची अशी शिटकावणी सरकाराक दिल्या. सगळे युनिट बंद करचे वा 1 म्हयनो तपासणी उपरांतूच परवानगी दिवची अशी मागणी ताणें केल्या. जे एक्झिस्टिंग फिश मिल प्लांट आसा, थोडेशे म्हणटा मोनोपली चलता म्हणून, सगळे बंद उडय. आमकां एक्झिस्टिंग फिश मिल प्लांट पासून नाका. हिंगा आमगेले भुरगे जावं अवी जावं आमचे मारेन दुसरे कौन्सिलर चेअरपर्सन गांवांतले भुरगे जेन्ना हे फिश ट्रक हिंगा येता, ते फिश ट्रकाचे आख्खे उदक आनी घाण करून ओडर कंट्रोल ना. आनीक लेविन्सन मार्टिनाकूय हांव सांगपाक सोदतां, कुंकळकाराक थोडे तुजेर होप आशिल्ले की तूं कितें बरें करतलो म्हणून, पूण आज जी ऑर्डर तुवें जो रिपोर्ट तुवें दिलेलो आसा, तुका खबर आसा की रस्तो थिंगा वचपाक प्लांटा कडेन सोशेदारीचो आसा, एनक्रोच केलेलो आसा. रस्तो जो दुसरे सायडीन आसा तो म्युनिसिपॅलिटीचो आसा, थिंगाय एनक्रोचमेंट जालेलें आसा. हे तुका पॉयंट आवट करून पासून तुवें कांयच एक्शन घेवंक ना. तुजेर प्रेशर घातलो, कोण मंत्र्यान घातलो, खंयचे आमदारान घातलो, हे सगळे आमी एक्सपोज करतले. हांव ह्या सरकाराक सांगपाक सोदतां आनीक वॉर्न करपाक सोदतां, डोंट मेक अस टेक लॉ इन आवर ओन हँड्स. जे तुम्ही हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे हे कुसलोले नुस्त्या पासून तिका ट्रीट कोता, वाय इन कुंकोलीम, ह्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता तुमगे घरां घाले हे प्लांट. तुमकां इतले जरी तर पयशे करपाक जाय, आमकां डेव्हलपमेंटाचे आमी आडना, पूण हे डेव्हलपमेंट हाडून हे कुसलोले नुस्त्या हाडून हे ओडर पाड घालून गांवचे पीस मातशे पाड करिनाकाय. हिंगा सगळे चेअरपर्सन आहे, कौन्सिलर आहे, आमच्या ब्लॉकाचे अध्यक्ष आहे, बाब अवी आहे, सगळे कुंकळकार आहा. हांव एक 10 दिसाचो अल्टिमेटम बाय द एंड ऑफ दीस मंथ, इफ दे डू नॉट विथड्रॉ दीस consent to operate, if investment promotion board does not withdraw the permissions given to this Goan Impacts Private Limited, we will have a massive agitation. And ते agitation law and order problem झाले जाल्यार हो सरकार कारणीभूत. ह्या सरकाराक फक्त हे प्रोटेस्टाची भाशा समजता. आयच्या दिसाक हांव पत्र बरयतलो एनवायरमेंट मिनिस्टराक, मुखेलमंत्रीक, गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डाक की ह्या म्हयन्या एंडान जरी तर तुमी हे कन्सेंट जरी तर विथड्रॉ करिना, आमी गोंयभर लोक हाडून कुंकळकार हिंगा एजिटेट करतले. पालिकेच्या आयच्या बसकेत 14 नगरसेवकांनी विरोध उक्तायला. अशें सांगलें, जर ही फॅक्टरी बंद जायना जाल्यार रस्त्यार देंवतले आनी हायवे बंद करतली अशी शिटकावणी दिल्या. आज मिटिंगेचो अजेंडा एकू आसलो, जी गोंयांत न्यू फिश मिल येता तो आमगे आजचो अजेंडा आसलो, मरायन इम्पॅक्ट्स म्हणटी कितें. आतां त्याच विशयी चेअरपर्सनान जेन्ना अजेंडा सगळ्या लोकां वचेर मांडलो, 12-14 कावन्सिलरां वचीर जेन्ना अजेंडा मांडलो तेन्ना
14 कावन्सिलरांनी एनोनॉमसली ताका अपोज केलो आनी क्लियर कुंकळकारांक सपोर्ट करपा खातीर सगळ्यांक सांगून दिलें की कुंकळ्यांक आनी असली पॉल्युटेड फिश मील नाका. आमगे एजंडा पळय हांवें मांडिलो आमगे कावन्सिलरां बरें 14 आनी आमगे चीफ ऑफिसर इंजिनियर सगळे आसले. आमकां एक फायल येयली फायल ते फॅक्टरीची आनी ती फायल पोल्युशनाची म्हूण आख्या कुंकळ्यांक वाड पडला. आनी आमगेले आतां हांवें सांगिलां ब्रिटीश कावन्सिलर कितें अशें आनी आमी सगळ्यांनी ती बंद करपाची आनी आमी तेजेर एक्शन घेवपाक डिसिजन घेयलां. ते कितें करपाक कोर्टाक घालपाचें तितून हायकोर्टाक जाल्यार पयलीं कोर्टाक घालपाची आनी तेगेली फॅक्टरी बंद करपाक तेंका चॅलेंज करपाक. तेन्ना आमी चॅलेंज केलें म्हणटरी तांकां आमी चॅलेंज करपाक जाय. देखून आमी म्युन्सिपालिटी आनी आमच्या कावन्सिलरांनी तेजेर एक्शन घेतली. आमी हें केलें आनी ती बंद करत जाय कुंकळकारांक सगळ्यांक आमकां म्हणलो आख्या कुंकळ्यांक 14 कावन्सिलरांक. जो रोड वयता हो तुमच्या हितूंतल्यान वयता तो रोड आमगे हितून पडना. तो आमगे मेन आहा तो आमगे म्युन्सिपालिटी हितूंतल्यान वयता आनी तेंट तो खोलतो आतां आमी इन्स्पेक्शन करतले कोणाक पडटा आनी डिमार्केशन कर म्हणून सगळ्या 14 कावन्सिलरांक सांगलां. ते आतां सीओन आमकां हें दिलां लेटर कॉल म्हणटा तुम्ही शुअर ना की तुज्या हितूंतल्यान तो रोड वयता म्हणून. ना हे दिवपाक जाय एक मेसेज वचपाक जाय. कुंकळकार हे क्रांतिकारी. आयज ह्या कुंकळच्या हेजे सांगता हांव तुमकां की प्रत्येक जो हे आसा कितें आसा लोक आसा ह्या फिश मिलेचेर उठ्ठलो. प्रत्येक मनीस प्रत्येक खंयच्याय कुंकळकाराक ही फिश मिल नाका. आज एक गोळ्यान 2 फिश मिल आसा एक फिश मिल आसा ती इतल्यान पॉल्युटींग फिश मिल सगळ्यांक रातच्या घरांतल्यान भायर सरपाक मेळना. ही तर परत अनेक फिश मिल हाडली जाल्यार कुंकळकार रावपाक कुंकळ सोडून वचपाक पडटलें. हेजी आमकां हें आसा भंय आसा. तेका लागून आज चेअरपर्सनान सगळे कावन्सिलरांनी 14 कावन्सिलर एकठांय जाले. एकठांय जावन एक डिसिजन घेयला ही फिश मिल नाका आनी कशीच ही फिश मिल येवपाक पडची ना म्हणून. आतां फ्युचर कोर्ट तरी पसून तांकां कितें दिलें त्यांनी स्टार्ट केली. कुंकळकार NH 66 आडायतले. कुंकळकार NH 66 कडल्यान एकूय गाडी धाडपाना. कुंकळकार NH 66 बंद करून गोंय बंद करतले. मडगांव पुलिसांनी काल राती चोरी केल्ली 2 दुचाकी गाडयो मेळयल्यात. पुलिसांनी आरोपींक अटक केल्या आनी चोरिल्ल्यो गाडयो मडगांव रेल्वे स्टेशन वाठारांत मेळ्ळ्यात अशी माहिती पुलिसांनी दिल्या. पहिल्या प्रकरणात काल मडगांवांतल्यान चोरून व्हेल्ली दुचाकी 24 वरां भितर मेळयल्या. गाडी परत मेळोवपा खातीर गाडी मालकान मडगांव पुलिसांचे उपकार मानल्यात. दुसऱ्या प्रकरणात सुमार म्हयन्या आदी आके तळ्यान चोरून व्हेल्ली दुचाकी गाडी मडगांव रेल्वे स्टेशन वाठारांत मेळयल्या. काल आमचे बायक चोरी जाल्ली मडगांव लॉंगिन्यूज थंयसान मागीर आमी कंप्लेन केली आनी आयज 24 वरां भितर तेणी आयज आमची बायक रिकवर केली आनी चोरां बी दवरली. सो हांव थँक्यू म्हणटा की सगळे बेगीन सोदून काडपाक आनी बरें काम केलां म्हणून. Our bike was parked in Ake within a society and it was stolen from there somewhere around first week of Jan. And in 5 weeks time the police managed to locate the bike and they have brought it back. So the Margam police has really worked hard for the case and managed to get it back. So we are very thankful to Margam police. सोमारा सकाळी कुडणे गावातल्या सतीफाट मैदाना लागसार एक दुर्मीळ आनी धक्को दिवपी काळो पॅन्थर दिसलो. आता ही खबर पुराय गावात पाताळ्या. हालींच करमलेवाडो कुड्डे हांगा खणकाम सुरू जाल्ल्यान रान वाठारांत आवाज आनी अडचणी वाडल्यात, जाका लागून रानवटी जनावरां मनशाच्या वसणुकेक लागीं पावले आसूं येतात अशें थंयच्या रहिवाशांचें मत उक्तायलां. पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकार हांणी सांगलें की बिबटो हो पिवळो तशेंच दुर्मीळ काळो रंगाचो आसतात आनी चड करून बिबटो लोकवस्तीत रावता. महाराष्ट्रा सारक्या राज्यांत उसाच्या मळ्यांनी सरस ताची उपस्थिती वाडलेली पळोवपाक मेळटा. तशेंच गांवांत शहरांत बिबटे येतात कारण भटके कुत्रे आनी गोरवां सहज रित्या तांकां खावपाक मेळटा म्हणून अशें राजेंद्र केरकरान सांगलें. दिवचल म्हालांतल्या कुडणे ह्या गांवांत काल काळो बिबटो जो आसा जाका आमी काळो वाघ म्हणटा तो दिश्टी पडलो. आनी हो बिबटो जो आसा तो काळ्या रंगाचो आसता. खरें म्हळ्यार बिबटे जे आसा ह्या बिबट्यान खूब दुर्मीळ असो गणलो वचपी हो काळो वाघ जो आसा तो मेलॅनिस्टीक प्रक्रियेक लागून
काळ्या रंगाचो दिसता आणि ही अनुवंशिक रित्या ह्या बिबट्या भितर अशा प्रकारचो प्राणी आमकां पळोवपाक मेळटा आणि त्याच्या भितर काळ्या रंगाचे प्रमाण जे आसा हे चडांत चड आसता. ही सैमातली एक अजाप करपा सारकी गजाल आसता आणि हो काळो वाघ जो आसा तो सद्या कुडणे गांवांत दिश्टी पडलात आणि ताका लागून त्या वाठारांतले लोक जे आसा हे अचंबीत जाल्ले आसा की हो काळो बिबटो किंवा काळो वाघ जो आसा तो हांगासर खंयच्यान येयलो. खरें म्हळ्यार बिबटे जे आसता हे लोकवस्तीच्या लागसार रावतात. महाराष्ट्रा भितर आमकां उसाच्या मळ्यांनी तेंचो सर्रासपणे वावर जो आसा तो वाडत आसलेलो पळोवपाक मेळटा आणि गोंयांत आयज शहरांच्या वाठारांत बिबटे जे आसा तांकां खावपा खातीर भटके कुत्रे जे आसा आणि हेर गोरवां आणि सरपटणारे जे प्राणी आसता ते खावपाक सहजरित्या मेळटा म्हणून ह्या वाठारांनी आसता. आता कुडणेचो जो वाठार आसा ज्या वाठारांत सध्या मोठ्या प्रमाणात लोकखनीज व्यवसाय सुरू आसा तर त्या गजालीक लागून हांगासले जे रानटी प्राणी आसा तेंचेर हावळ येयल्लेली आसा, तांकां संकटां निर्माण जाल्लेली आसा आणि ताका लागून तेंचो वावर जो आसा हो लोकवस्ती लागसार वाडत चल्लेलो आसा. कुडणे गांव एका तेंपार जंगलांनी ग्रेस्त आसलेलो आणि हांगासर कुमार खणींतली राय जी आसा तेचे वयल्यान आमकां कळटा की कशा पद्दतीन हांगा झाडां झोपां उदक आनी तांकां खावपाक ज्यो गरजेच्यो गजाली आसा त्यो ह्या वाठारांत मेळटाल्यो आनी ताका लागून हांगासर बिबट्याचो वावर आसा हे अजब करपा सारकी गजाल ना, पूण एक दुर्मीळ वळखलो वचपी हो काळो वाघ जो आसा हांगा दिश्टी पडलो. ताका लागून लोकां भितर ही तेची उत्सुकता जी आसा ही निर्माण जाल्लेली आसा आणि ह्या काळ्या वाघाचे संवर्धन आनी संरक्षण करपा खातीर वन खात्यान बेगोबेग हांगासर लक्ष दिवप गरजेचें आसा. सकाळी जॉगिंग करपाक भायर सरतना थळावा तरणाटो गणेश मळीक हांकां रानवटी जनावर दिसलो तेन्ना ही घडणूक उजवाडाक आयली. गणेशाच्या म्हणण्या प्रमाण ताच्या पाळीव सुण्यांनी अचकीत मोठ्यान भोगपाक सुरवात केली आणि त्या लागसरच्या झाडा कडेन धांवले. खिणा उपरांत तांकां एक लांब काळी शेपडी दिसली आणि तो जनावर झाडार चडोन एका फांदीचेर शांतपणान बसलो. ते पळयले, व्हिडिओ शूट केली आणि मित्राक धाडलो. ताणें सांगलें ब्लॅक पॅन्थर म्हणून. हांव सकाळी 8:30 सुमार रनिंगेक येता ह्या ग्रावंडार. तेन्ना ग्रावंडार येताना कुत्रे भोगताले म्हणून तो असो बीट काळो कोण तरी येयलो. हांव म्हणलो काटांडर म्हणून तो. मागीर पळयत जाल्यार तो झाडार चडलो वयर. झाडार चडटकूच मागीर ताका हांगासून हांवें व्हिडिओ काडली तेजी ह्याच पोजिशनाचेर रावन आनी मातसो व्हिडिओ बंद केलो आनी सकयल गेलो आनीक मातशें लागीं काडटलो म्हणून. आनी मागीर तो हांव सकयल येता तो पळोवन तेणी उडकी मारली सकयल. मागीर तो पळो तसो आनी मागीर हांवें दनपारा पर्यंत म्हाज्या फ्रेंडाक कन्फर्म करपाक लागलें व्हिडिओ धाडून की कितें हें काटांडर का ब्लॅक पॅन्थरूच. मागीर तो म्हणपाक लागलो ब्लॅक पॅन्थरूच म्हणपाक लागलो तो. कुत्रे ते मातशे फाटीक लागले. कुत्रे भिवन तो मातसो वयर चडलो झाडार आनी मागीर हांव लागीं वयतकूच तो उडकी मारून पळो. मागीर पयलीं केन्ना अशें दिसला हेवटेन हाज्या पयलीं एक 2-3 वर्सां पयलीं बिट्टो आसलो ताका धरून येल्लो फॉरेस्ट ऑफिसरान. बिबटो तो बायन पडलेलो थंय राण्यान गेल्या. ब्लॅक पॅन्थर बीन तशें केन्ना ब्लॅक पॅन्थर हांव तरी 25 वर्सां जालीं ह्या गांवांत आसा म्हटल्यार जन्म जाल्ल्या आजून पर्यंत केन्ना ब्लॅक पॅन्थर पळोवंकूच ना कोणी. पणजे आमचे शार, आमची जापसालदारकी, आमचो फुडार, आमी पणजेकार ह्या बॅनरा खाला येवपी पणजे शार महामंडळ वेंचणूक 2026 खातीर पणजेचे संबंदीत नागरीक एकठांय येवन नागरीक पॅनल तयार केला. ह्या उपक्रमात शारांत जबाबदार आनी पारदर्शक फुडारपणां हाडपाचो हेतू आसा. मुखेल नागरी प्रस्न, जापसालदारकी आनी टिकाऊ उदरगतीचेर लक्ष केंद्रीत करप, शाराच्या फुडाराची राखण करपाक आनी सक्रीय नागरीक सहभागांतल्यान बरें शासन सुनिश्चित करपाक कटिबद्ध आशिल्ल्या पणजे रहिवाशांचे आवाज ही चळवळ दाखयता अशें पॅनलाच्या वांगड्यांनी सांगलें. अनलायक करंट मेयर वी वोंट रन अवे. आम्ही पयलींच सांगला की आमचे पॅनल आयले वील इन्वायट देम आनी CCPच्या पडव्यो सकयल जे कितें येता फॉर एक्झाम्पल ट्रॅफिक रिलेटेड, पार्किंग रिलेटेड
जशें हांव खूब मिडिया कडेन उलयलां, इश्यू जे आसा ते एड्रेस करपाक आमी तांचो सपोर्ट घेवन तांचे कडेन डिस्कस करून ट्रेड लायसन गार्बेज तेवूय तुमी ते सॉल्व जावपूच जाय न्हू. आनी काल सुद्दां हांवें एका मिडियाक सांगलां की गव्हर्मेंटाक जर रेव्हेन्यू येता आनी पणजी इज बेरिंग द फ्रंट ऑफ हे, जाल्यार पणजेक स्पेशल हे येवंक जाय टू सॉल्व ऑल दीस इश्यूज. कसिनो तशेंच उरतले काय म्हणटा ते म्हज्या हातांत सीसीपीच्या परमिशनांतले वी वील एड्रेस. कसिनोतल्यान ह्यूज रेव्हेन्यू सीसीपी मेळटा, सो तुमी तुमचे स्टँड कशे आसतले? ना तेच सांगलें न्हू, हे सगळे विशय आसा पळय विच हॅव बीन जनरेटेड बिकॉज ऑफ कॅसिनोज हॅव टू बी एड्रेस. आनी हांव फक्त तो रेव्हेन्यू म्हणना, हांव गोवा गव्हर्मेंटाचो रेव्हेन्यू म्हणटा की दे शूड हेल्प पणजी टू एड्रेस ऑल दीस. आनी एक बरें ऑप्शन दिवप इतलोच एक फंडामेंटल प्रश्न आसा. आनी म्हणून वेगळे वेगळे वेरियस पॉलिटिकल एफिलिएशन असले तरी सुद्धा कॉर्पोरेशन इलेक्शन हे इंडिपेंडंट तांचे फोरम आसा. तातूंत पॉलिटिकल पार्टीचे सिंबॉल ना, काय पॉलिटिकल एफिलिएशन आसूंक जाय अशी रिक्वायरमेंट ना. आनी दॅट इज द प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी जी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनानूय आसा. पॉलिटिकल पार्टीच आसूंक जाय अशें ना. सो ती जेन्ना आमकां अधिकार मेळटा प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी एक्सरसायज करपाक, तेन्ना त्या फॉर्मान आमी सगळ्यांक घेवन वेगळ्या वेगळ्या पार्टींतले सुद्दां लोकांक घेवन फुडें आयले. एक दोन कडेन अशेय काही कॅन्डिडेट आसतले ते मे बी आमच्या पॅनलार नासत किंवा आमच्या पार्टीचे किंवा अशें एफिलिएशन नासत, खंयच्या दुसऱ्याच पार्टी बरोबर एफिलिएशन तांचें आसूं शकता. पण हांव फंडामेंटल प्रश्न विचारता जो पणजेकारूय तांकां कळटलें, पणजेकार खूब हुशार आसा की ह्या उपक्रमांक आदार दिवचो आनी पणजेचे प्रगती खातीर आनी कल्याणा खातीर सामुहीकपणान वावुरचे अशें ह्या पंगडान नागरिकांक आव्हान केलें. And all others, they will wholeheartedly support us. They were suffering for last 5 years, silently suffering. Pollution of Panjim has gone from bad to worse. Children are suffering, pregnant women are suffering. Milk which is supplied is bad. Fish which is supplied is bad. Water which is being drunk by all of us is not that good. Therefore, I appeal to the people of Panjim, trust us, give us a support, and we will do wonders. You know, when I was the mayor, though late Mr. Manoj Parrikar, my personal good friend, we might have differences in every political party, because I was in Congress, he was heading the BJP. But inside we were always good friends. He wanted that during my mayorship, the building of CCP should come. But unfortunately, he went to Delhi with the defense minister. So things got stuck. But we can assure you that the municipal building will be built by us top class. फोंडा उपजिल्लो हॉस्पिटलांत पेशंटा खातीर कांयच सुविधा नाशिल्ल्यान आनी दोतोरांचो उणाव आशिल्ल्यान आपाच्या गोंयचे अध्यक्ष वाल्मिकी नायकान सरकाराचेर काडलो फोग. गेली 15 वर्सां जाली विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर म्हणून काम करता, पूण येवजणेचो लाभ दिवपाक अपेशी ठरला अशें सांगलें. सरकाराचेर भ्रश्टाचाराचो आरोप करून लोकांक साधन सुविधा दिवपाक तशेंच जायती रिती पदां भरपाक वेळ लायता असो आरोप वांगड्यांनी केलो. हाच्या खातीर फाटल्या 3 वर्सांत जीएमसींतल्या दुयेंतींची संख्या 400% वाडल्या अशें तांणी फुडें सांगलें. जे गोंयची एक IPHS म्हणून आसा, इंडियन पब्लीक हेल्थ स्टँडर्ड्स, दॅट इज द क्रायटेरिया. हो सेंट्रल क्रायटेरिया आसा. जशें संदेश बाबान सांगलें ताजेर सगळे रेशिओज आसता. इतले पेशंट आसल्यार तुका कितले डॉक्टर आसूंक जाय, कितले नर्स आसूंक जाय, कितली मशिनां आसूंक जाय, कितले OPDs आसूंक जाय, हे सगळे स्टँडर्ड्स आसा. बाय दोज स्टँडर्ड्स इटसेल्फ the BJP government and health minister Mr. Vishwajit Rane have failed horribly. आणि हे आम्ही सांगिना, जो CAG रिपोर्ट 2024 असेंब्लीत टेबल जाल्लो, वो CAG रिपोर्ट वॉज ओनली ऑन द पब्लीक हेल्थ केअर सिस्टम ऑफ गोवा आणि हातून सगळे डिटेल्स दिल्ले आसा खंयच्या हॉस्पिटलांत कितले कमी आसा ते, आणि ओवरऑल सबन गोंयच्या पब्लीक हेल्थ केअर सिस्टमांत कितें कितें कमी आसा ते. सो एज पर IPHS तुमी जर पळयलें जाल्यार दॅट इज द स्टँडर्ड ऑफ कंपॅरिझन. पूण आमी कितें म्हणटा, वी शूड डू इवन बेटर दॅन IPHS इज बेर मिनिमम म्हणटा. आमी म्हणटा की आमचो उद्देश आसूंक जाय की
पब्लीक हेल्थ केअर सिस्टम शूड बी एज गुड एज प्रायव्हेट. तुमकां तो चॉयसूच करूंक जायना, कित्याक प्रायव्हेटान असलो सगळ्यांक परवडना. यू शूड गेट द सेम सर्वीस अँड ट्रिटमेंट एट अ पब्लीक हॉस्पिटल देन यू गेट एट अ प्रायव्हेट. आनी तें आमी दिल्लीत करूंक दाखयलें. 10 वर्सां आम आदमी पक्षाचो सरकार आशिल्लो थंय, आनी थंय आमी सिस्टम इतली बरी केल्ली की पीपल कूड जस्ट चूज द नियरेस्ट हॉस्पिटल. वेगवेगळ्या CHC हांवें आतां पयलीं तुका काणकोण CHCचें मेन्शन केलें, ताजे नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आमी कंटिन्युअस आमचे जेन्ना जेन्ना इश्यूज जाता आमचे आमदार आमी स्वता वचून एवरी टायम आमी तो इश्यू घेत असतात. सो इट इज नॉट जे पोंडा ID हॉस्पिटल. पोंडा ID हॉस्पिटलान आतां आमी आमचे फोंडेचें काम जेन्ना वाडयलां तेन्ना वी आर कॉन्सन्ट्रेटींग मोर, डेफिनेटली वी आर कॉन्सन्ट्रेटींग मोर. आनी कोणाकूय जर म्हणपाक आसा आमी इलेक्शना खातीर करता जावन तें तांचें मत, पूण आमकां दिसता की फोंड्यान खरेंच जे डिस्ट्रिक्ट कितलेशा बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी, जशें आतां मिनू बाबान सांगलां की खुबशे बाकीचे सरावंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा तांकां सुद्दां हें केटर करता. आनी दीस इज वन ऑफ द म्हणजे बाकीचे रिमोटस्ट एरिया जे आसा ज्या जाग्यार कांयच मेडिकल फॅसिलिटीज ना तांकां हें केटर करता. सो अशा जाग्यार ह्यो फॅसिलिटीज बऱ्यो आसच्यो आनी सगळ्यांच्यान बेस्ट आसच्यो ही काळाची गरज आसा. आनी तेंच सांगपा खातीर आमी फक्त तें शक्य ना. काल आनी एक गजाल हांव मुद्दम सांगपाक पळयता. काल सकाळी जेन्ना हेल्थ ID हॉस्पिटल पोंडान आशिल्लो तेन्ना परत सांजचें म्हाका ड्यू टू अ एमर्जन्सी टू अ क्लोज्ड वन म्हाजो एक लागींचो मित्र आतां एक एक्सिडेंट जालो आनी ताच्यामुळे हांव CHC काणकोण आनी ताच्या नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगाय पावलो. CHC काणकोणान 2 पेशंट जांकां हेड इंजरीज जाल्ल्यान दे वेर सस्पेक्टींग इंटरनल ब्लिडींग इनटू देयर हेड्स, इनटू देयर ब्रेन. हे 2 पेशंटांक एम्ब्युलन्सान घातिल्लो आनी 2 पेशंट भायर रावताले. ड्रायव्हर बशिल्लो आशिल्लो, पूण जो नर्सींग स्टाफ आनी जो MTH स्टाफ येवपाक जाय आशिल्लो ताका कमीच कमी 10 ते 15 मिनटां लागली येवन एम्ब्युलन्सान बसपाक. दैव सुयोगान तें जें ब्लिडींग आशिल्लें तें जर वाडिल्लें जाल्यार वी वूड हॅव लॉस्ट दॅट पेशंट. ती 10-15 मिनटां कितली क्रिटिकल आसता हें कदाचित तितलीं वर्सां हेल्थ मिनिस्टर रावतकीर तुका समजोवपाक जाय आनी हांव समजता अशी आशा करता. ताच्या नंतर जेन्ना आमी हॉस्पिसोन आयले, जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा सावथ गोंयचें, and you say that you claim to have made it the most modern hospital of Goa with all the facilities. थंय सुद्दां आमी जे चित्र पळयलें जे कॅज्युअलिटी आशिल्ली त्या कॅज्युअलिटीन अक्षरशः लोक झगडताले डॉक्टरां कडेन. डॉक्टर फक्त 2 आशिल्ले, तुजे नर्सींग स्टाफ फक्त 2 आशिल्ले. जेन्ना इतले पेशंट आसतात म्हाका दिसता IMA चे मेडिकल एसोसिएशन जे आसा तांचे खंय तरी व्हेरी क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स आसा की रेशियो कितें आसचो, कितल्या पेशंटा फाटल्यान एक नर्स आसची, एक दोतोर आसचो. हो रेशियो म्हाका दिसता इतल्या वर्सांच्या हेल्थ मिनिस्ट्री नंतर तुवें परत ताचो नियाळ करचो, परत तें वाचचें आनी त्या प्रमाणे तुवें काम करचें. शेवटाक इतलेंच सांगपाक सोदता की हो हेल्थ मिनिस्टर हॅज फेल्ड व्हेरी बॅडली आनी हांव CMA कडेन मागता हाका बदलचो. नाजाल्यार तुमचे हेल्थ मिनिस्ट्रीचे हे जे वावाडे आसात, हे जे पंचनामा जो आमी आज करतात तसो प्रत्येक तुज्या CHCचो आनी PHCचो पंचनामा आमी केल्या शिवाय रावचे ना. चिन्मया मिशन पणजीन चिन्मया अमृत महोत्सव 2026चो भाग म्हणून 54 कुंड समष्टी हनुमान चालिसा हवन आणि 21 फावटी हनुमान चालिसा जप करपाचो भव्य कार्यावळ आयोजित केल्याची घोषणा केल्या. चालिसाचो तुम्ही अर्थ जाणा, वन ऑफ द मोस्ट पॉवरफुल मंत्र. तुम्ही काही TV शो सुद्धा पळयला आसले. जो एक व्हडलो मनीस सुद्धा जेन्ना हातून येता क्रायसिसांत तो सदांच म्हणटा आपण हनुमान चालिसा म्हणटा आनी ते क्रायसीस वता. म्हणजे हनुमान हो देव इज बेजिकली फॉर प्रोटेक्शन. म्हणजे खंयचोय ते म्हणटात खंयच्याय देवाक सुद्धा न फॉलो केलो हनुमानाक फॉलो करत आनी ताजें नांव घेत जाल्यार तुका प्रोटेक्शन मेळटा. म्हणटकीर ही भावना धरून गोंयच्या हिताक लागून गोंयच्या सगळ्या समाजाच्या हिताक लागून आमी अशें डिसिजन घेतिल्लें आसा की एक हनुमान चालिसाचो यत्न करुया, चांटिंग हें करुया आनी ते 22 तारखेक घडटले. थंय अशें आसा की आमी 54 हवनकुंड केलो आनी चांटिंग वील बी 21 टोटल.
अशें आमी अपेक्षा करता 5,000 वयर लोक 4 ते 5,000 वयर लोक आमी हाडपाचो प्रयत्न करता. आमची सध्या चालू आसा, आमी मिटिंग्यो घेतिल्ल्यो आसा. देवळाच्या अध्यक्षांक सगळ्यांक इनवॉल्व केल्ले आसा, बाकीचे समाजाचे लोक जे आसा तांकां इनवॉल्व केल्ले आसा. म्हणजे टू रीच मॅक्सिमम पीपल हो आमचो गोल आसा. आनी प्रेसाचो हातूंत खूब म्हत्वाचो हें आसता हात. हांव तुमकां नामाळेची मागणी करता की तुमी हाका बरी पब्लिसिटी दिवन आमचो एकूच हेतू आसा, जास्तान जास्त लोकांनी थंय येवन फायदो घेवचो. म्हणजे तांकांय जे हनुमान चालिसा चांटिंग म्हणटा पळय आनी यत्न करपाची तांकां म्हणजे एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा हाजो फायदो घेवन. आनी जे फोकस तातूंत हनुमान चालिसाचो एक मेन म्हणजे मेंटल स्ट्रेंथ करपाक, कसलेय भंय नाश करून आपलें मन घट करपाचें, टोटल फोकस करपाक. म्हणजे एक गोश्टीन आमचो एक टोटल फोकस आसूंक जाय टू अचीव आवर गोल. आनी फियरलेसनेस थ्रू डिवोशन, हे 3 हे आमी गोंयकारांक आमची मागणी आसा की तांच्यांनी येवन थंय हो हनुमान चालिसा चांट करचो. चिन्मया मिशन पणजेचे अध्यक्ष श्रीनिवास डेंपो हांच्या अध्यक्षतेखाला पत्रकार परिशदेत ही घोषणा केली. ही कार्यावळ आयतारा फेब्रुवारी 22 सकाळी 8:30 वरांचेर दनपारां 1:30 वरांचेर DB बांदोडकर मैदान कला अकादमी लागसार कांपाल हांगा जातली. तांच्यांनी एक प्रोग्राम आंखिल्लो आसा, म्हणजे टोटल योजना करून. आनी हो प्रोग्राम खंय खंय जायत गेला, म्हणजे मुंबय, कलकत्ता, सगळ्या गोंयच्या शहरांनी विलेजींनी हो प्रोग्राम. तसोच आमकां ह्या खेपो पणजी चिन्मय सेंटर जे आसा आमी म्हणजे चूज केला आनी तांच्या हातूंतल्यान गायडन्सांतल्यान आमी हनुमान चालिसा समश्टी हवन करपाक गेले. आनी ते 22 तारखेक जातले. दयानंद बांदोडकर ग्राउंड म्हणजे 8 सकाळी सुरू जातले, 1:30 पर्यंत. म्हणजे थंय भोजन जावन सगळ्यांक म्हणजे महाभोजनाची वेवस्था केल्ली आसा. ते 1:30 पर्यंत सोंपतले. सामुहीक जाप आणि पवित्र हवनांतल्यान भक्ती, आध्यात्मिक बळ आणि सांस्कृतिक एकचार वाडोवपाचो हेतू आसा अशें मिशन वांगड्यांनी सांगले. भक्तांनी व्हड प्रमाणात वांटो घेवपाची अपेक्षा आसा. चिन्मय मिशन हे पूज्य स्वामी चिन्मयानंदजीच्या मूल्य तत्वांतल्यान 1951 स्थापन जालें आनी म्हणजे आज ताका 75 वर्सां जालीं. आनी ते बेजिकली म्हणजे जगाक आमचे एन्शंट वेदीक कल्चर जे आसा भारताचें आनी जाका सगळें जग वळखता, एक म्हणजे एक्सेप्टेबल जे आमी इंडियन कल्चर पळय म्हणटा ते सबंद जगा कडेन वळख करपाक स्वामी चिन्मयानंदजीन सुरू केल्लें. म्हणजे आमचे जे स्क्रिप्चर्सूय आसा संस्कृत भाशेन ते सर्वसाधारण मनशाक कळपाक मातशें डिफिकल्ट जाता. पण तांच्यांनी ते सहजपणान आपल्या म्हणजे सदच्या जिवनात कशें आपूण अप्लाय करूंक शकता हे स्वामी चिन्मयानंदजीन दाखोवन दिलें. आज जे ताणें एक पयलें जे प्रवचन केल्लें गणेश टेम्पल म्हणजे राष्ट्रपेठ पुण्याक, आज अशी प्रवचनां हजारांनी आनी लाखांनी जाल्लीं आसा. आनी ते ज्ञान यज्ञ आमी आमच्या पणजी सेंटरूय आमी प्रत्येक वर्सा ज्ञान यज्ञ करता. आनी तो प्रत्येक एक गितेचो अध्याय घेवन त्या अध्यायाचे म्हणजे आमच्या सर्वसामान्य आमच्या सारकिल्या मनशाक वळख करूंक गितेची आनी गिता आपल्या म्हणजे सच्च्या जिवनान कशी वापरप हें दाखोवन. आज तशें पळयत जाल्यार जवळ जवळ चिन्मय मिशनची जवळ जवळ 300 शाखा आसा. जी आमची पणजी शाखा आसा तेची 300 आनी जवळ जवळ 30 म्हणजे देशांत ते 300 शाखा आसा. आनी तशेंच आनी एक तांच्यांनी खूब भर घाल्लो म्हणटा ते शिक्षण क्षेत्रांत. म्हणजे ताका लागून जवळ जवळ 100 स्कुलां चिन्मय मिशनच्या अंडर येता. आनी एक इंटरनॅशनल रेजिडेन्शियल स्कूल आसा म्हणजे जे कोयंबतूर चलयता, एकदम बरे पर्यंत चल्ला. तशेंच 8 कॉलेजी आसा चिन्मय मिशन. म्हणजे असो जी शिक्षण क्षेत्रांत जी सेवा चालू आसा ती अखंड आसा, जी स्वामी चिन्मयानंदजीच्या म्हणजे इच्छेन आनी तांच्या एफर्टान चालू केल्ले. टायम्स जांकां हवन आहुती दिवंक मेळटली पळय तांकां 500 रुपीज पर हेड अशें रजिस्ट्रेशन, म्हणजे रजिस्ट्रेशन मॅन्डेटरी आनी ती 500 रुपीज पर हेड फी आसा. तांकां तातूंत कांयच हवन सामग्री कांयच वस्तू हाडपाची गरज ना, आमी सगळें प्रोवायड करतात. आनी फक्त त्या स्लॉटार म्हणजे आमचो एक 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12 पर्यंत त्या स्लॉटार त्या लोकांनी येवन थंय पार्टिसिपेट जावप. थळावे आमदार डिलायला लोबो, सरपंच हनुमान नाईक, पंच वांगडी आणि PWDचे अधिकारी ह्या सुवातेर भेट दिवन रोखडेच क्रॅश बॅरियराचें काम करपाचें आश्वासन दिल्लें. त्या उपरांत आसगांव देवतेचेर
रिक्षेक अपघात जालो. बट दे आर नॉट ऑफ व्हेरी गुड क्वालिटी. दे आर ऑलरेडी क्रॅक्ड. कितली वर्सां घातलेली पयलीं खबर ना. आमचो PWD JE हांगा ऑलरेडी हाडलेलो हांवें. ताका हांवें ऑन प्रायोरिटी हांगा क्रॅश बॅरियर घालपाचे इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आहा. ऑन प्रायोरिटी आनी हेजो फोटो ऑन प्रायोरिटी. मात केन्ना घालपाक केन्ना आशिल्ले ते घालपाक केन्ना आशिल्ले बिफोर हॉट मिल्क घालपाक आयले मात अजूनय घालूंक ना. जावंक ना. हांव कॉन्ट्रॅक्टर ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिल्ली आहा जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयता ना जाल्यार करून हाडटा. ऑन प्रायोरिटी. आतां सद्याक तुवें घाल म्हणल्यार तरी तेंच्यांनी घालूंक ना. सो हेजेर कितें स्टेप करतली आतां? घाल म्हणल्यार फाटी घालपाक हॉट मिल्क जावचे पयलीं वी आर डिस्कसिंग व्हॉट इट इज. घडली की तुमी पळोवंक शकता की हांगासर एक रिक्षा पडल्या की ब्रेक फेल जालो जावं कितें कसलें तरी रिजन आसतलें ताका. पण खंय तरी वायट दिसता की कारण हो BMC कडसून सकयल आसगांव वयता आनी हो वॉर्ड नंबर 1 आनी ह्याच जाग्यार तुमी पळोवंक शकता की रिक्षा पडल्या आनी तुमी पळोवंक शकता हे बॅरिकेड पळय कितले हें आसा की कोणाक कांय जावना. ही बरी गजाल की कोणाक कांय जावंक ना. सो नाल्यार हांगासर यो वच करपी DMCंतली चड भुरगीं वयता जावं हांगासरले जे स्थानीक लोकल आहा पळय ते यो वच करता. खंय तरी तांकां कांय दुखापत जावंक ना कसलो हें जावंक ना. ही बरी गजाल की कोणाक कांय जावंक ना. हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी जावं पंचायत जावं PW खंयच्याय ऑथॉरिटी हेका लागता पळय तांकां बेगितल्या बेगीन हांगा बॅरिकेडींग करूंक जाय. कित्याक कारण रातचो हांगासर यो वच करपाक सॉलीड त्रास जाता आनी ही डेंजर स्पॉट हो. ताच्या भावान सांगल्या प्रमाण रिक्षा बंद करून तो रावल्लो खंय. रिक्षा आपोआप देंवली आनी दरीत गेली. तातूंत महिला आसली तिका दुखापत जाली ना. तिणेच चलोवप्याक हॉस्पिटलांत व्हेलो अशें सांगलें. पळय म्हाका हांव तुका सांगता ती गाडी वयरसून ये काय सकयलसून ये काय तो मुतोंग रावल्लो कोण सांगला तो मुता. गाडी लायला मुता ती झुक झुक तो मुत्ता चड तो येयली खंय अशें इतलेंच. आनी ती सकयल गेली. गाडयेक कांयच जावंक ना. आरसे बिरसे पळय तशें आसा ते फक्त कांय ना. तूं तेजो भाव? हो आतां येयलो हांगा. ओके ताका कितें लागला बी? ना ताका कांय लागूंक ना. तेणी सांगलें कांय ना. ताका म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आयला. हो तेंच्यांनी कोणी हें लायलें हें केलें म्हाका आपयलो रे. हांव येवंक नाका झूम करून ट्राफीक कितली सिग्नलाक आंडी पुते आसून टर्न मारूंक मागीर टायम. फाटल्यान कोण आसली पॅसेंजर? एक बायल आसली तिका काय जावंक ना. तो सांगा आपलीच काय ना तिका मग तिणी देलो ताका. तिणें देलो? हो गाडी आपोवन. श्री कलनाथ सातेरी दूधसागर आजोबा देवस्थानाचो 20 फेब्रुवारीक भव्य वर्धापन दीस साजरो करतले. धार्मीक विधी, भजन, महाप्रसाद त्याच प्रमाण विविध कार्यावळी आयोजीत केल्या. सारेगमप हे कोल्हापूरचे कला पथक गायनाचो कार्यक्रम सादर करतले अशें समितीन पत्रकार परिशदेंत घेवन सांगले. आनी आयज मुद्दम करून तुमच्या मुखार येयला ह्याच कारणाक लागून की आमचो कलनाथ सातेरी दूधसागर आजोबाचो वर्धापन 25वा वर्धापन ह्या वर्सा आमी 20 फेब्रुवारीक साजरो करतात. त्याचो नियाळ म्हटल्यार सकाळचे आमी 8:30 धार्मीक विधी जो ब्राह्मणाचो होम हवन जे बाकी सगळ्यो विधी आहा धार्मीक विधी त्यो जातल्यो. 12:30 म्हटल्यार सादारण आरती तशेंच 1 ते 5 पर्यंत आमी महाप्रसादाचो अरेंजमेंट केल्लो आसा. तर आनी तसोच सांजेर भजनाचो कार्यक्रम दवरला आनी तसोच 9:30 आमी महाप्रसादा नंतर सारेगमप कोल्हापूर हांगसरल्यान कलापथक हे मुद्दम करून हे कार्यक्रम दवरलेलो आसा. फाटल्या वर्सा पार्किंगाची वेवस्था नाशिल्ल्यान दर्शनाक येवप्यांक त्रास जाल्लो. ह्या खातीर ह्या वर्सा परत जावची न्हय ह्या खातीर सुचोवणी दिल्या. रानांतलो रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान व्हड बशींक प्रवेश मेळचो ना अशें भौशीक सुचोवणेंत जाहीर केलां. मिनी बशी वा तुमच्यो स्वताच्यो गाडयो वापरच्यो. पार्किंगाची सुविधा उपलब्ध आसा. प्लास्टीक पोतयो आनी कोयर वाठारांत उडोवं नाकात अशी विनंती केल्या. महाप्रसाद 5 मेरेन. आमी दूधसागर देवस्थानाची कमिटी लोकां मुखार येवपा कारण की 2025 जे वर्धापन जाल्लो त्या टायमार बरेचशे आमकां हडन आयिल्ले की प्रॉब्लम येयल्लो तो ट्राफिकाचो. तर हाजे खातीर आमी थोडे फेरबदल नियम केल्ले आसा कमिटीन बसून. तशें डेप्युटी कलेक्टर आमदाराच्या सपोर्टान बाकी सगळे मेंबर आसून रावन एक कडेन आमी डिसिजनार येयले
की लास्ट इयर जो ट्राफीक जावपाक कारण तो म्हटल्यार ज्यो मोठ्यो टुरिजमाच्यो बशी येयल्ल्यो आनी त्यो जो रोड आसा कुळे ते दुधसागर देवस्थान पर्यंत 8 किलोमिटर जो रानान 22 सेंचुरी भितर आसा तो आमचो नेरो रोड आसा, नेरो आनी कच्चाय रोड आसा आनी थंय तो नेरो रोड असल्या कारणान आमकां ज्यो व्हडल्यो बशी येता तांचे पासून तो ट्राफीक ब्लॉक जाल्लो त्या खातीर आमी ह्या वर्सा आमी डिसिजन घेतला ज्यो मिनी बशी आसा, ज्यो मिनी 30 सिटर आसा, लॉंग चेसीच्यो न्हू पूण मिनी 30 सिटर आहा त्योच आमी कुळेच्यान एलाव करतले. आमकां हाजे खातीर म्हणजे आमी हे फावटी सुद्दां आमी रोड आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पंचायतीचो हेल्प घेवन बाकीच्या सगळे MLAचो बी सगळे फॉरेस्ट मिनिस्टराचो सगळ्यांचो हेल्प घेवन आमी हे फावटी रोड बऱ्यापैकी रिपेर केल्लो आसा. आतां तो रोड आमी नेरो आसलो तो आमी थोडो रिपेर बऱ्यापैकी फॉरेस्टान केल्लो आसा आनी ताजो आमकां तेजो फायदो जातलो. पूण कितें जाता जेन्ना व्हडल्यो बसी जेन्ना येता तेन्ना तो सिंगल रोड आनी तो कच्चा रोड आसल्या कारणान एक कर्व आसता त्या जाग्यार त्यो व्हडल्यो बसी सोडपाक त्रास जाता आनी बाकीच्या सगळ्या इतर भाविकांनी खूब तेजो त्रास जाता. तेन्ना हांव लोकां कडेन भाविकां कडेन एक कळकळीची विनंती, मिनी बसीस घेवन येवचे किंवा बाकी तुमचे प्रायवेट व्हेकल सुद्दां इतलो रोड अंदू बऱ्यापैकी रिपेर जाल्लो आहा की कार सुद्दां थंय मॅनेज जाता. आनी तशेंच ट्राफीक सेल आमी दवरलेले रोडार दवरपाचे आमी प्रयत्न केला, पुलिसांचो सपोर्ट घेतला. हे फावटी आमदाराचे लिडरशिपी सकयल कलेक्टरान बऱ्यापैकी ट्राफीक मॅनेजमेंट करपा खातीर किंवा मेडिकल टीम सगळे ह्यो सोयी आमी सगळ्यांनी कमिटीन डिसिजन घेवन ह्यो केल्ल्यो आसा. तर हेजो भाविकांक पुरेपूर फायदो घेवचो आनी जे भावीक येतात तांच्यांनी आपली व्हेकलूय घेवन येवपा जाता. थंय आमचे एसोसिएशन जीप एसोसिएशनूय थोडेफार आमकां जो हेल्प करता, तांचे व्हेकल आसतल्यो कोणी जे मिनी बसी घेवन येतात तांच्यांनी हे मुद्दम हे कित्याक तर ज्यो व्हडल्यो बसी येतात तांच्यांनी पूर्व तयारी दवरची की व्हडल्यो बसी तांच्यांनी घेवन येवच्यो न्हू. जे गांवांतल्यान व्हडल्यान ट्युरिस्ट ज्यो लॉंग चेसी म्हणजे लांब ज्यो बसी आसता ते बसीकनी चड करून तेंच्यांनी ते हेजेर आमचे बंधन दवरचें आनी पूर्व काळजी घेवची आनी सगळ्या भाविकांक कलनास सातेरी दुधसागर आजोबाचे सगळ्यांनी आशिर्वाद घेवचो, सगळ्यांनी महाप्रसाद घेवचो. सादारण आमी 25 ते 30 हजार लोकांचो महाप्रसादाची तयारी केल्ली आसा. थंय पार्किंगाचे तयारी केल्ली आसा. जशें जाता तशें तुमी सगळ्यांनी जे भावीक येता, जे कोण व्हेकल घेवन येता, मोटरबायक घेवन येता, तांच्यांनी आपले म्हणजे मोटरबायक घेवन येता तांच्यांनी स्पेशली आपली सेफ्टी तांच्यांनी बऱ्यापैकी कवर करची. कित्याक तो 8 किलोमिटर रोड भितर आहा, तो सादारण कच्चा रोड आसा, खंयूय स्कीड जावं शकता आनी कितें जावं शकता आनी ती जात्रा आसा, बरे धार्मीक विधी जाता तेन्ना ताजो वेगळो तरेचो वातावरण जावचें न्हू. नमन करून आयज आमी येणारो 20 फेब्रुवारी ह्या दिसा श्री कलनाथ सातेरीचो 26वा वर्धापन दिन आनी दुधसागर देवाचो 25वा वर्धापन दिन मोठ्या दबाज्यान मनोवपाक सोदता. सगळ्यांनी आपले परीन आमकां सहकार्य करचें. जे आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे मोठी बशी घेवन येवच्यो न्ही, त्याच प्रमाणे जे खास करून 2 व्हिलर जे आसा तेंच्यांनी मातशें आपल्या रायडिंगाचे म्हणजे ड्रायव्हिंग करता आसतना बंधन दवरचें. कित्याक फुडें जी गाडी वयता तांकां ओवरटेक करून वयचें न्ही, ही तांकां कळकळीची विनंती आसा. प्रत्येकान आपल्या देवस्थान अशें करून सहकार्य करचें. त्या प्रमाणे जो सकाळचो धार्मीक विधी आसा दनपारां महाआरती जाल्या नंतर रोखडेंच आमी कमिटीन डिसिजन घेतलेलें आसा की शक्य जाता तितलो बेगीन जे धार्मीक विधी सोंपोवन महाआरती जाल्या नंतर महाप्रसाद चालू करपाक आमी कमिटी कश्टबद्ध आसा. तेन्ना सगळ्यांनी वेवस्थीत येवन देव दर्शन घेवचें. आनी आयच्यो कोंकणी खबरांक सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.